आता फायर स्टेशन आसा ताज्या भायर हे उदकाच्यो टँकी दोन आसात. जे उदक आसा हातून भरप आनी हातूंतल्यान खंय सेकंड फ्लोराचेर उदक चडोवपाचें. आता हांगा एक पायप आसा आनी भितर मोटर बसयल्लो आसा, पूण हो खंय मोटर फेल जाला. जेन्ना तुमी ही सगळी ऑफिसां हाडली तेन्ना हे मोटर बी रिपेर करपा आशिल्ले, पूण हे रिपेर केलें ना. वयर डॅम आसा, डॅमाचें उदक हाका दिलां आनी तें फिल्टर उदक नाशिल्ल्या कारणान ह्या उदकाक सामक्यो घाणी मारतात आनी कित्याक जंतू सुद्दां जाल्या काय पूण कांय कळना. आतां टायफॉयड, मलेरिया आनी खूब तरेचे रोग पसरल्यात. जेन्ना हें उदक आमचे फायर ब्रिगेडीचे जवान पितले तेन्ना ते जर बिमार पडले आनी खंय उजो पेटलो, खंय एक्सिडेंट जालो जाल्यार खंय आनी कितें जालें जाल्यार थंय वचप कोणें म्हूण मोठो प्रश्न. जेन्ना आमचे जवानाक सरकारी नोकरी मेळटा, खुबशे लोक म्हणटात सरकारी नोकरी जी आसा सेफ नोकरी तातूंत लागले जाल्यार मरण ना, रिटायर जाले की पेन्शन मेळटा, पगारूय भरपूर मेळटा म्हूण. पूण असलें उदक बीन जर मरण आयलें जाल्यार हाजे फुडें लोक सरकारी नोकरी सोदची नात. कारण आयज काल चडशे लोक सरकारी नोकरी नाल्यार आमदार मंत्री जावंक सोदतात, कारण तातूंतल्यान खंय 7 जल्माचें कल्याण जाता म्हूण. पूण हांगा पळयत जाल्यार कल्याण न्ही, मरण येतलें काय कितें असोय डावट, संशय लोकांनी व्यक्त केला. हे टँकांतलें उदक भायर काडलां, हाका मात बारीक जीव असो कितें तरी दिसता आनीक उदकाक एकदम वास मारता हें उदक यूज करपा खातीर. पूण परिस्थिती वायट आसा उदकाची. आतां हें कोण येवन पळोवपाचें हांगा, कारण हाजे पयलीं आगोंदाक बोवाळ जाल्ली की लोकांक वायट उदक पिवयतात म्हूण. आज ह्या फायर ब्रिगेड जवानाचेर ही परिस्थिती येतली काय कितें हें बी कळना. ह्या टँकांतली उदक आतां आमी भायर काडून पळयलें व ताका एक तरेचो वास मारता आनी जीव सुद्दां पडलो काय म्हण डावट. गोंयान डबल इंजीन सरकार, डबल स्पिडीन प्रोग्रेस, पूण काणकोण खंय तरी फाटीं पडटा काय कितें अशें म्हूण लोक आतां उलोवपाक लागल्यात. काणकोण फायर स्टेशन जें आशिल्लें तें एकदम सारकें रस्त्यार तेकून आशिल्लें. वयल्याच्यान पुलीस स्टेशन आनी सकयच्यान फायर ब्रिगेड ही खालवाडी म्हणटा ती आशिल्ली. त्या नंतर कोणाक कितें जालें म्हूण कोण जाणा, चापोली डॅमाच्या सकयल एक गव्हर्मेंटान बिल्डींग बांदिल्ली, आपतकालीन बिल्डींग, आनी थंय फायर ब्रिगेड हाडली. आनी फायर ब्रिगेड हाडटरीक हांगा एक व्हडली मजाच जाली की फायर ब्रिगेड जेन्ना फायर ब्रिगेडीक उदक जाय तेन्ना भाटफाळे म्हळ्यार जवळ जवळ हांगच्यान 10 ते 12 किलोमिटर पर्यंत वचून थंय प्लांटार उदक भरप फायर ब्रिगेडीन आनी हांगा हाडून फायर ब्रिगेड रेडी दवरची पडटा. पूण हांगा जर आमचे जवान आसात तांकां जर टॉयलेटीक वतलो किंवा उदक खंयचें यूज करतलो जाल्यार हांगा तांकां उदकाक सप्लाय ना. ताका लागून तांणी पयलीं फायर ब्रिगेड भरून हाडप हांगा ह्या पायपाक जॉयंट मारपाचो, फायर ब्रिगेडीच्या गाडी आसा ताका जॉयंट मारपाचो आनी हांगच्यान उदक थर्ड फ्लोराचेर उदक पडोवपाचें. थंय हजाराच्यो 4 ते 5 टाकी आसात त्यो भरता म्हणल्यार हांगा रावपाचें आनी फायर ब्रिगेडीची गाडी खाली जाता तें भरता म्हणल्यार. आनी जेन्ना फायर ब्रिगेडीची गाडी खाली जातली तेन्ना हांगच्यान श्रीस्थळ प्लांटार वचून 10 ते 12 किलोमिटर परत गाडी भरून हाडून गाडी रेडी दवरपाची हांगा केन्नाय कॉल आयलो की वचपा खातीर. पूण दुर्भाग्य अशें की समज जर तांणी गाडी भरून हांगा हाडल्या आनी हें उदक वयर चड येता आनी त्यो टाकी भरता तेन्ना ही फायर ब्रिगेडीची टाकी खाली जातली. ती जेन्ना खाली जाली आनी तेन्नाच कॉल आयले आगोंद, पाळोळेच्यान किंवा लोलयेच्यान की अमक्याक उजो लागला की बेगीन येयात म्हूण. तर तेन्ना गाडी खाली उरतली आनी खालीली गाडी भरपा खातीर श्रीस्थळ प्लांटार वचचें पडलें. हांगच्यान प्लांटार वतलो जाल्यार रोड जो आसा तो नॅरो रोड आशिल्ल्या कारणान गाडी घेवन वता आनी मुखारल्यान जर खंयची गाडी आयली जाल्यार मुखार फाटी वचपाक 10 मिनटां वतलीं. हांगच्यान 10 किलोमिटर ते 12 किलोमिटर वता परत 10 मिनटां वतलीं. परत ती गाडी उदक काडून भरता म्हळ्यार परत अर्दवर वतलें आनी त्या म्हणसर तो लोलयां किंवा पाळोळें आगोंद वतलो. त्या म्हणसर ज्या दुकानाक ज्या घराक उजो लागला तें काबार जातलेंच आनी शेजाऱ्यालें बी काबार जातलें. अशी परिस्थिती हांगा जाल्या. आयज आमी खंय तरी डेवलॉप जाला म्हणटा, पूण डेवलॉपा बरोबरूच काणकोण आतां फाटीं येवपाक लागलां हें लोकांनी अजाप व्यक्त केलां.